भगवान कुसाचे कुर्वे निवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया. किती अजाकवंग फो झाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया. कित्याक सुमी खरों सुजीवन झाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या सोम्या येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचे मये अवकार बरी बरी फात ससनाचे जिणेसो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या बरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या म्हज्या रत्न्या सृष्टीचे देन म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोदच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडो दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. कोंड्या मोजा नमन तुका भरवशाच्या माय महिन्याची तुलो प्राणी चरणांत तुझ्या लागता माये तापाशीक आमकां देणे मोराची पापा विणे परतून आमी घोडानाशे आंजा सखी चिंचीशे अक्रम मोठ्यो उमटून उडय सर्गीची वाट आमकां सोडय पेटय माये जळच्या उज्या काळजांत काळीज तुझ्या मोगान तुडू माये नाका करूं कोपान तुझ्या म्हाका मोडूं हुस्क्या तुझ्या म्हाका घेडय मोगान म्हजी जातू आवय हुस्क्या तुझ्या म्हाका घेडय मोगान म्हजी जातू आवय. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतर आमकां जण एकल्याक म्हणटा की जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14 जे कितेंय म्हज्या नांवान तुवें मागशात जाल्यार ते आज हांव तुमकां फावो करतलो. ह्या सकाळीच्या वेळ देवाक आज आमी अर्घा दिवया वाकण्या दिनवासियां जेजूच्या नांवान जे कितें आज आमकां मागता तें आमकां मेळटलें. आज आमकां हो भरवोसो आसूंक जाय विस्वास आसूंक जाय आनी त्या समय अर्घ दिता आसतना आमची सगळी खंत बेजारां इराराय अस्कत काय असमाधान अडकळ्यो सगळे आमी समेच्या हातांत समर्पीत कर मागया. प्रत्येक तरां सेंट फिलीप आनी प्रत्येक सेंट जेम्साचे आज फेस्ताचो दीस जावन आसा. प्रत्येकाच्या बरी भगिवनपणी जियोंक आज सोम्याचो आदार आनी कृपा मागून ह्या गायनांत आमी भाग घेवन जेजूक आमी अर्घ दिवया. तुवें समकल्ली दिवा सोलोंक आशेता
सोलूंक आशिता जिणयेच्या जिणयेच्या दिसांनी सोदून आसा सोदून आसा तुवें समकल्ली ती वाट समकल्ली वाट सोलोंक आशेता सोलूंक आशिता जिणयेच्या दिसांनी जिणयेच्या दिसांनी तूं सोम्या तूं सोम्या जिविताक वाट जिविताक वाट तुजेर पातेल्यान जैताचे मेळ तूं सोम्या तूं सोम्या जिविताक वाट जिविताक वाट तुजेर पातयेल्या तुजेर पातेल्यान जैताचे मेळ त्या सोम्या लागीं सांगया तूं सोम्या जिविताक तुज्या वाट तुजेर पातयेल्या जैताचे मेट तुजेर आज जैताचे मेट म्हाका फाव करता धनी तूं जावं आसा सोम्या आज जैत म्हाका फाव कर जेजू जिविताक वाट ह्या सकाळच्या वेळार तुका गुरो मारता पातेल्यान जैताचे वाट चुकोन वाट चुकून गेल्ल्यान लागीं हाडू साक्रामेंतान साक्रामेंतांत आजून हजार आसाय मोगाचो उपादेश संवसाराक दिवूं शांती समाधान शांती समाधान वाटून गेलो सोदून आसा सोदून आसा तुवें समकल्ली ती वाट तुवें समकल्ली वाट सोलोंक आशेता सोलूंक आशिता जिणयेच्या दिसांनी जिणयेच्या दिसांनी सोदून आसा तुवें समकल्ली ती वाट सोदून आसा तुवें समकल्ली वाट सोलोंक आशेता सोलूंक आशिता जिणयेच्या दिसांनी दिसांनी जाणेकले म्हण्या तूं आमच्या काळासर आमी हात धर म्हणया वेळार जिविताक वाट तुजेर वय सोम्या पातेल्यान जैताचे तूं सोम्या जिविता वाट सोम्या जिविताक तुजेर पातयेल्या जैताचे मेट तुजेर पातेल्यान जैताचे तूं सोम्या जिविता वाट सोम्या जिविताक वाट तुजेर पातयेल्या जैताचे मेट तुजेर पातयेल्या जैताचे मेट तुजेर पातेल्यान भारत म्हणे तुजेर पातयेल्या जैताचे मेट तुजेर पातेल्यान जैताचे मेळ आज त्या जेजूचेर पातयेल्यान जैताचे मेट जावन आसा आज प्रत्येक तर आमकां जैत जेजूच्या नांवान लाभते आसा जेजूच्या नांवान आमकां जैत मेळटा आसा त्या आमी अर्घ दिता आसतना हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया ताका आमी स्तुती करया हांव वसयतां उलयतां हांव म्हज्या धुवेची टेस्टिमनी दिवंक आशयतां म्हजें धूव फ्रांसांत मास्टर्स करूंक ताणें एप्लिकेशन घाल्लें आनी ताचें एप्लिकेशन ताका आयलें आनी तें सिलेक्ट जालें आनी ताका इंटरव्यून तें पास जालें आमकां इतलें भें आसलें की लॉकडावनांत ताका विजा आनी थंय बॉर्डर ओपन जायना म्हणून हांवें डिवायन मर्सींत मागण्याच्या ग्रुपाक मॅसेज केल्ली आनी तांणी म्हळें तूं सदां न्ही आमी मागतल्या तुज्या धुवे खातीर तशें जाल्ल्यान आमी सगळे कुटुंबाची मेळून युथाचें मागणें आयकूनच आसल्या आनी म्हज्या भुरग्यांक बी सांगलें तुमी बी मागणें आयकात सकाळीं दनपारां आनी सांजेचें आमी सदां न्हीद मागणें करून आसल्या आनी इल्ल्या दिसांनी खबर मेळ्ळी की फ्रांसाचें बॉर्डर ओपन केलां आनी ताका 4 दिसां भितर विजा आयली आनी ती बऱ्या भशेन तें फ्रांसान पावलें आनी ताची 2 एग्जाम बी दिली इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या खातीर हांव धन्यदेवाक अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव काळजात हांव देव बरें करूं म्हणटां आनी हांव म्हज्या मागण्यांत तांकां सदां न्हीद मागतां थँक्यू जिजस लव यू जिजस प्रेज द लॉर्ड आलेलुया आलेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हजें नांव सिरील सल्डाना हांव अबुधाबी देंवन म्हाका देवान केल्ल्या उपकारा पासून टेस्टिमनी दिवंक खुशी भोवता म्हाका हांगा कोवीड आनी ट्रॅफिक म्हूण मस्त फायन आयिल्लें तें जावन हांव देदस्पर जाल्लो तेन्ना म्हज्या पत्नीन म्हाका डिवायन मर्सी लिंक धाडलें मागीर हांवें तांतूं पेटिशन घालें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड जॉन 16 वर्सेस 13 इजाया 45 वर्सेस 2 and 3 आनी
किर्तन 32:8 दिले. हांवें ते रिपीट केले आनी सदांच सकाळीं दनपारां आनी रातीचे मागणें आयकतालो. आतां म्हाका ड्रायवींग करतना भेन दिसना आनी म्हाका हाय डायबिटीस आशिल्लें. टॅबलेटां घेतल्यार उणें जायनासलें. हांव कंटिन्यूस 15 दीस जाता हांव दनपाराच्या आराधनांत भाग घेतले आनी फेब्रुवारीच्या 2 तारखेर ब्लड शुगर चॅक करतना नॉर्मल आयला आनी म्हजो रायट शोल्डर पेन उणें जाला. इतले सगळे उपकार म्हाका फावो केल्ल्या धन्य देवाक हांव आर्गां दिता आनी सगळ्या डिवायन मर्सी कोंकणी प्रेयर ग्रुपाक हांव काळजांतल्यान आर्गां दिता आनी देव बरो करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. लव यू जीजस. प्रेज यू जीजस. अडोर यू जीजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. 5 पासून ह्या वेळार सकाळीच्या वेळार आमी जण एकले सांगाता म्हणून म्हणया. लूक चॅप्टर 2:10 तो दूत तांकां म्हणालो, भियेनाकात, पळय सगळ्या परचेक व्हड संतोशाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयला. लूक चॅप्टर 2:14 महिमा देवाक अति उन्नती आनी शांती देवाक मानवतल्या त्या मनशाक संवसारी. लूक चॅप्टर 1:37 कित्याक देवाक साथ दिसांचे कसलेंच ना. लूक चॅप्टर 1:48 कित्याक आपल्या किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट केली. लूक चॅप्टर 1:28 देवदूत भितर सन तिचे लागीं म्हणालो, नामान देवाचे कृपेन भरलेले. नामान देवाचे कृपेन. परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आयकुया म्हज्या पंगडच्यान. सोम्याक आज आमी अर्घ दिवया. कित्याक आमी हर एक ताका उलो मारता आसतना, ताका अर्घ आराधन करता आसतना, ताची स्तुती करता आसतना, हर एक ते उतारस परत परत उसारता आसतना ताची दैवीक सकत हर एक दीस आमी अनुभव करून आसा. त्या सोम्याक अर्घ दिता आसतना हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Praise the Lord. I want to give my mother's testimony. My mother's palms and her legs were paining from 3 days, and then we all put a petition for my mother. Then Brother Prakash gave us the word of God, Psalms 121 verses 7 and Psalms 30 verses 2. We all kept repeating it, and then after 4 days she was completely healed. Thank you, Jesus, for listening. Thank you, Abba Father, for guiding and protecting us and showing the right path of praying. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Adore you, Jesus. And I also want to thank Brother Prakash and his entire team for praying. May Lord shower His blessings on them abundantly. This is Janita Fernandez from Kuwait. I had written a petition to Brother Prakash on 28 Jan 2022 to pray to our Lord Jesus for blessing us with a good and decent roommate, as we were searching for long but unable to get one. After repeating the word of God given by Brother Prakash, our prayers were answered on 8 February 2022. Thank you, Lord Jesus and Mama Mary, for hearing and answering our prayers. Thank you so much to you, Brother Prakash, and your team for all your continuous prayers. God bless you all abundantly. या वेळार म्हज्या मोगाच्यान ह्या सकाळच्या वेळार जॉन चॅप्टर 14 वर्स 6 to 14 एक घडीभर आमी भोव आपूर भायर आयकुया. 6 to 14 पर्यंत जुवां प्रमाणे शुभ अर्थान. जेजून ताका जाप दिली. जेजूनच ताका जाप दिली. हांवच वाट, हांवच वाट, सत आनी जिवीत. सत आनी जिवीत. जेजून ताका जाप दिली. हांवच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मरिफात गेल्या शिवाय, म्हजे मरिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचूंक जायना. कोणाच्यानच बापा सरशी वचूंक जायना. जेजूच वाट, जेजू सत, जेजू जिवीत जावन आसा. प्रत्येक तरान ह्या मंगळाराच्या दिसा आमी अनुभव करूंक जाय सुमेची वर्ती सगळं जेजूस वाट, जेजू सत, जेजू जिवीत. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 आपूर बायन म्हणटा की सांपल त्या सुवातेर आमकां जण एकल्यांक जेजूस सोमी म्हणून जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वंटान तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हणून तुज्या काळजांत तूं सत मानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. ह्या संवसाराक खंयच्याय मनशाद्वारे आमकां सडवण दिवंक शकना. एकच नांव प्रत्येक तरां सगळं आकाश सकल पृथ्वीच्या वयर
मनशा कुळाक सुटकेचे आनी सर्वांचे नांव जावं आसा जेजूचे. आज म्हज्या आनी तुज्या पिड्याक भलायकी दिवंक, तशेंच इराराय पयस करूंक, आयचो दीस आशिर्वाद असो करूंक, बेसांवांनी भरूंक जेजूचे नांव मात्र आज आमी उसारूंक जाय. त्या नांवान मात्र सुटका आनी सडवण बाचावी. परतून जुवा प्रमाणे शुभतान दिया. तुम्ही म्हाका वळखतात, तुम्ही म्हाका वळखतात, देखून म्हज्या बापायकी तुम्ही वळखतात, देखून म्हज्या बापायकी तुम्ही वळखतात. पूण ह्या फुडा ताका तुम्ही वळखतात आनी ताका तुम्ही पळयला. तवळ फिलिपान ताचे लागीं म्हळें, सोमिया आमकां बाप दाखय. आमकां बाप दाखय. फिलीप म्हणटा की आमकां बाप दाखय, आमकां सर्गींच्या बापाक दाखय. तितलेंच आमकां पुरो. जेजू ताका म्हणालो, फिलिपा इतलो काळ हांव तुमच्या संगता आसूनी हांव कोण म्हूण तुका समजुना मू. जाणें म्हाका पळयला ताणें बापाकी पळयला. जाणें म्हाका पळयला. आज आमी जेजूचेर दिश्ट करून जेजू पळोवंक जाय. म्हणजे मगच न्हू फाटल्या दिसांनी एवकरिस्ट मेरिकलाच्या वेळार एका सुमार एक 19 इयर्स भुरग्यान एक अपुरबाय म्हजे कडेन शेअर केल्लें. कित्याक म्हळ्यार ताची मम्मी आमच्या टिमान काम करता आनी प्रत्येक तरान ह्या भुरग्यान अपुरबायचे घडी शेअर केले की ब्रदर लास्ट हांव एवकरिस्ट मेरिकलाच्या मागण्यांत मम्मी सांगाता बसतलो आनी म्हाका मस्त बरें पसंद जाता. कित्याक म्हळ्यार तें आसता त्या डिस्क्रिप्शनार ते लिंकूक तें पळोवंक आनी ते कशें अजाप जालें तें समजून घेवंक म्हाका भोव अपुरबाय लागता. आनी हांव ह्या एवकरिस्ट मेरिकलाच्या दिसा म्हाका एक एलर्जी आसली आनी फाटले हांव मागणें पळोवन आसा जाल्यार ही एलर्जी बरी जायनातली. आनी वर्ड ऑफ गॉड तुमी दिल्ले वाचून आसा, वखद घेवन आसा जाल्यार हे एलर्जीतान बरेंपण जोड घेवंक जावना. हांव फर्स्ट सेकंड थर्ड डे हांव परतून आराधना बसल्या वेळार सोम्याक सांगलें हांवें, सोम्या इतलें व्हडलें अजाप तूं करनासाय. तुजेच मांस, तुजेच उंडो आसलें मांस करते, वायन आसलें रगत करताय. सोम्या आज तुजी वळख म्हाका दी, तुजी वळख म्हाका दी. तुजें वळख म्हाका आज तुज्या हजारपणां म्हाका बसोंक आशेता. कित्याक म्हाका तें फील जायना. म्हाका बसल्या वेळार मागण्याच्या वेळार म्हाका अशें की एक दैवीक सक्तीन हांव भरलां. इवन एक म्हाका एक फील जायना. म्हाका आज अशें जाय की म्हाका तुजी सक्तीचो अनुभव जाय, म्हाका तुज्या सक्तीचो अनुभव जाय. 1 hour तें नील डावन करून बरें करून तेणें मागणें केलें. म्हणजे मगच न्हू एवरी नायट 11 o'clock ताणें थोडे गेम्स आसता ताजे फेवरेट गेम्स 11 to 2 o'clock अशे गेम खेळचे. आनी मम्मीन बोबमान पुरो जालें. त्या दिसा राती न्हिदोंक वयता आसलें. एलर्जी बरी जावना, कांयच ताका फरक पडोना. बट त्या राती तो गेम खेळोंक वयता आसतना सडनली मोबायल बंद पडलो आनी परतून तो कशें म्हणजे चार्ज करून उक्ते केलो. परतून तो गेम खेळोंक वयता आसतना परतून ताचो मोबायल बंद पडलो. म्हणजे मगच न्हू तिसऱ्या फावटी ट्राय करून तिसऱ्या फावटी मोबायल उक्ते जावंक एवकरिस्ट मेरिकल घालें परतून नायट वीथ जीजस. तेन्ना मोबायल कांयच जावना. तेन्ना ताका कळ्ळें की कित्याक की आज देवान म्हज्या जिवितान परिवर्तन केलां. आज देवान म्हाका ही सकत लाभयला. जावं फ्रो मागण्याच्या वेळार ताका फील जावना, जावं फ्रो ताची एलर्जी बरी जावना. बट देवाक कळीत आसा केदाळा खंयचेच वतरे खंय कोणाक कशें हात लायचे म्हणल्या विशयान. आनी कंप्लिटली ताणें 2-3 दीस मोबायलाचें एडिक्शन जाता तो कंप्लिटली सुटका जावन येता ताणें. कित्याक म्हणल्यार जायते ताणें मागला. 3-4 दीस उपरांत परतून तेणें फोन करून म्हणलें ब्रदर एलर्जी जेजून कंप्लिटली ना पयस केला. पयल्या सुवातेर म्हजे भितरली एलर्जी जेजून बरी केली, खंयचे एडिक्शन मोबायलाचें. दुसऱ्या सुवातेर म्हजी कुडीची एलर्जी जेजून कंप्लिटली बरी केली. त्या खातीर हांव म्हज्या जेजूक अर्घ दिता, वाकणटा, दिनवास. ती फिलीप म्हणटा की आमकां बापाक दाखय, आमकां बापाक दाखय. जेजू म्हणटा जो कोण म्हाका पळयला ताणें बापाकी पळयला बरीच. म्हळ्यार बापस म्हजें तें हांव बापा तें आमी एक जावन आसा. म्हज्या मोगाच्यान आज आमी जेजू पूर्ण रितीन वळखून घेवंक जाय. म्हज्या मोगाच्यान आमी वळखता. आमच्या मतीन जायते स्टोरेज आसा. पळया कितें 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 खंय वचचें, खंय येचें, कितें करचें, वर्सभर सगळें स्टोरेज आमच्या मायंडांत आसा. जाल्यार देवाची उतराचें स्टोरेज आमच्या मतींत आनी आमच्या काळजांत आमच्या जिबेर ना. उरलें सगळें आसा. त्या खातीर आज ह्या मंगळाराच्या दिसा देवाच्या उतराचेर पातयेवन आज जेजूक आमी पळोवंक जाय. हर एक सकाळी म्हणूंक जाय आमी सोम्या तुका हांव पळोवंक ह्या सुवातेर म्हजें काळीज, म्हजें मन, म्हजें जिवीत उक्तें कर. म्हाका तुका रूपरूपी पळोवंक जाय, तुज्या मोगाची अनुभव करूंक जाय, तुज्या लागीं रावूंक जाय. म्हजे भितर आसची आयच्या दिसाची ओडण्यो
प्रत्येक तर वायटपण अनिश्कळपण मात्र न्ही थोडी संवय आसत मुजे भितर कोणाकी तुकलोवचें कोणाकी सकयल घालचें कोणाकी वायट करचें असल्या संवयेच्या नकारात्म्याच्या बुलोवण्याक हांवें वळख जायना अशें आज तुजे मुखामळ म्हाका दाखय जेजू तुज्या मोगाचो अनुभव ग आज म्हाका फावो कर त्या खातीर परतून एंडाक आमी जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14 पळया बरोबर एंडाक पळया आमी तुम्ही कितेंय म्हजे नांवी मागशात जाल्यार म्हजे नांवी आज मागशात जाल्यार हांव ते तुमकां दितलो ते तुमकां दितलो आज हांव ते तुमकां दितलो पळया ह्या भुरग्याच्या 18 वर्साच्या भुरग्याच्या जिवितांत सोम्यान पयलें काम केलें ताच्या काळजाची पेकोवणी ताची काळजाची एलर्जी जिजून पयस केले मागीर कुडीची एलर्जी जिजून पयस केली त्या खातीर जेजूक जाणा तुका खंय तावन कशें तो भुरगो सरप्रायज तो म्हणटा की कितल्याय पुटे हांवें मागलें हांवें रिती पुरा मागलें हांवें सोम्या ह्या मोबायलाचें एडिक्शन तो वरां बसता ब्रदर वरां कोणेंय सांगल्यार म्हाका कांयच फरक पडना कित्याक थोडे गेम्स म्हजे भितर स्टोर जावन आसा थंयतून भायर येवंक जायना एग्जामीचे वेळार लिपोन हांवें पळयलां ब्रदर कितल्या पटी हांव सलवणी अनुभव करून येतला पण आमी त्या दीस जेजूला इतलेंच म्हणलें की म्हाका तुका पळोवंक जाय तुजे सकत अनुभव करूंक जाय म्हाका मागण्यांत बसूंक जाय तुज्या हजारपणान बसूंक जाय जेजून तें खंयचेय दिवना जाल्यार जेजून पयलें म्हाका कितें गरज आसा आनी जेजू कितें गरज आसा त्या सुवातेर जेजून हात लावन आपडले त्या खातीर हांव म्हज्या जेजूक अर्घ दिता हांव जेजूक वाकणटा म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमच्या जिवीत आमी जेजूच्या हातान दिवया जेजू कितें गरज आसा आमच्या जिवितांत आमच्या कुडीन कितें गरज आसा खंयचो एरिया आपडूंक जाय खंयची सुवात खंयचो जागो आमच्या काळजाक गी आमच्या मोतीक गी ना कुडीच्या वंदोळ खंयच्या सुवातेर हात लावंक जाय जेजू आज हात लावन दी आनी त्या संवयेंत आमकां जेजू मुक्त करून दी आनी सुटका लाभोवन दी आमच्या दोळ्या दांपया घडी भर आनी मागया मोगाळा जेजू आमचे काळेज आमचें मौन आमचें जिवीत आमी तुज्या मुखार उबारता जेजू आज संपूर्ण रितीन आमचे कुडीचे सर विश्वे म्हजो आत्मो चिन्ना कुडकुडीचे सर विश्वे हांव तुज्या हातांत समर्पीत करता ह्या सकाळीच्या वेळार सोम्या आज हांव कितें गरजो मागच्या पयलें म्हजें जिवीत हांव तुज्या मुखार उबारता आज म्हज्या जिविता हात लाय म्हज्या कुडीत आसते अस्कत काय काण उडय तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर सोम्या आज कोण आयसीयूंत आसा वेंटिलेटर आसा मरणाचे तडे आसा लास्ट स्टेजीर आसा आज कोण प्रत्येक तरेन ऑपरेशन आसा कोणाचें आज कठीण पिडेन वळवळटात आज व्हायरस म्हणल्यार कोविडा द्वारे जावं फॉर कॅन्सरा द्वारे जावं फॉर विंगड पिडे द्वारे वळवळतल्या जण एकल्या भुरग्यांक तूं राखून व्हर सांबाळून व्हर जेजू आज आमी तुजेले परतून मागता आज डॉक्टर ऑपरेशनाची डेट दिला डिलिव्हरी डेट दिला तशेंच आज कोणी कामाच्या सोदनेर वचून आसात हे जण एकल्या भाव भयणीची काकूत कर सोम्या आयचो दीस जण एकलोसो नंदन जावं दी आशिर्वादीत जावं दी बेसांवांनी बरलो जावं दी सर्गीची सकत सर्गीची पदवी जण एकले अनुभव करून दी म्हणून तुज्याच नांवान आज हांवें मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें न्हू ह्याच ब्रेस्तारा हांवें तुमकां सांगल्या बरी म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार जावन आसा म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार ह्या ब्रेस्तारा विशेष मांडावळ सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रो इश्ट सांजे 6:30 वरां मीस कोंकणी ट्रान्सलेटींग इंग्लीश 7 ते 9 वरां पर्यंत विशेष आराधन ह्या जाग पिडेवंता खातीर आनी गरजेवंता खातीर तकल्यार हात धरून मागतले प्रत्येक तुमी तुमच्या कुटुंबाचे सर सैरेदारां फ्रेंड्सांक एकामेकाक सांगा आनी जण एकली ह्या रितीर एक भाग घेया आनी विशेष पिडेवंता खातीर मागणी आसता ह्या रितीर एक भाग येया आनी जण एकले समेची दैवी सकत आमी अनुभव करया तशेंच हांवें सांगलें रेसिडेन्सी रिट्रीट ह्याच म्हयन्यांत डेट घाल्ली हांवें डेट 27, 28, 29 हे 3 दीस रेसिडेन्सी रिट्रीट शुक्रारा सकाळी तावन आयतारा सांजे पर्यंत आमचे थोडीच आनी सिटी खाली आसात थोडी सिटी दयकर येया कोणाक येवंक आसा तुमच्या कुटुंबा सांगात रिट्रीट करा बरी एक रिट्रीट करा रेसिडेन्सी रिट्रीट बरें त्या सुवात रावंक बरें सुवात आसा 9702957091 तुमी आमकां वॉट्सअप मेसेज करा कॉल उखलूंक जाय वॉट्सअप मेसेज करा आमी तुमचें नांव स्टोर करना तुमकां आमी मेसेज करतना तुमकां आमी कॉल करता आशिर्वादचो दीस तो जेजू तुमकां फावो करून दी आमेन परत 4 टेस्टिमनी आसा आमी आयकूया हांव नॅन्सी हांव सोम्या देवाक म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां म्हाका 2-3 वर्सां जावन माथ्यांत पोट जावनशें आसलें आनी स्कीन प्रॉब्लम आसलें हांव
2-3 डॉक्टरा लागीं दाखयलें. ते डॉक्टरान वखदां दिल्ले वेळार तें खावन गेल्यार 1 हप्तो तें खावन गेल्यार गूण जातालें. मागीर सोडल्यार परत तशेंच येतालें. अशें सुमार फावटी जालें. देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक एक पेटिशन केलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका येरेमिया 33:3 हें देवाचें उतार वाचूंक दिलें आनी हांव तें सांगतेत आसली. आतां म्हाका ह्या प्रॉब्लमांतल्यान मुक्ती मेळ्ळ्या आनी तितले प्रॉब्लम दिसतेत ना. देखून म्हाका म्हजे थंय अजाप केल्ल्या सुमया देवाक हांव अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशन ताच्या टिमाक हांव थँक्स म्हणटां. थँक्यू जिजस. लव यू जिजस. वर्शीप यू जिजस. हॅलो, हांव डिसुजा पुनातून उलयतां. म्हजे पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजो पूत काजाराची प्राय जाल्यार काजार जावंक इंट्रस्ट घेनातलो. हांवें पेटिशन घालें ब्रदर प्रकाशाक. ब्रदर प्रकाशान म्हाका साम 121 आनी जेनेसीस 2:18 रिपीट करूंक सांगलें. हांव सद्दां रिपीट करतलें. आतां म्हजे पुतान इंट्रस्ट घेतलां आनी कोणी सेरिकाल्यार उलयता आनी आतां मोस्ट प्रोबेबली एक फिक्स जालां आनी मेयाच्या 15 तारखेर काजार दवरूंक चिंतलां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. थँक्यू डिवायन मर्सी सेंटर. हांव जुलियाना कोड्यालतान उलयतां. पयले सुवातेर हांव देवाक अर्गां दितां. म्हज्या बायेक ताळ्यान सुमार तेंमतान पोळ आशिल्लें. आमी सांजेच्या 7 तावन 8 वरां जावच्या विनवण्या मागण्या वेळार सदांय मागोवन आशिल्लें हांव. तें पोळ आतां संपूर्ण गूण जालां. आनीक साक जावन आसा. म्हज्या बायेक इस्रायेलांत गांवाक येवंक विजा मेळोंक नातली. आमी ताचे बसत मागणें केलें. तें आतां बऱ्या तरान गांवां येवन फाटीं इस्रायेलाक कांय अडखळी नासतना पावलां. येदें व्हरतें अजाप आमचे थंय केल्ल्या धन्या देवाक काळजांतान अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू. वगळाप तुका सोम्या जेजू. हांव बाल्बिना डिसुजा गोंया सावन उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हाका ऑगस्टाच्या म्हयन्यांत जोर आनी खूब थंड आनी खोंकली येताली. हांव दोतोरागेर गेली. जोर उणो जालो मात खोंकली खूब येताली. सुमार 22 दीस हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. मॅथ्यू 11:28 हांवें तें सदांच वाचलें आनी जेजूच्या नांवान म्हजी खोंकली उणी जाली. हांव दुनिया देवाक काळजांत सावन अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूंक म्हणटां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया. हालेलुया. म्हजी दुसरी टेस्टमनी. म्हज्या भावाची बायल नोव्हेंबराच्या म्हयन्यांत आताक सोरपेल जाल्ली आनी खूब बेरीक आसली. 2 फावटी हॉस्पिटलांत एडमीट आसली. त्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. साम 121:7 आनी सिराक 38:9 हांवें तें सदांच वाचलें आनी म्हजे वणयेनूय तें वाचलें आनी जेजूच्या नांवान आयज तें जायतें बरें आसा. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया. आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक काळजांतल्यान देव बरें करूंक म्हणटां.